सगळी आमी लागीं सोडया दुनिया देवा वागणुया आरोदाचो ताका सोव्या कारोणातूं खोडोक दोनिया जिवितातूं सोडूय दोनिया आमकां भुरग्यांक तूं वाटा दाखोय तुज्या राज्यांत व्हरून पावय कारोणातूं खोडोक दोनिया जिवितातूं सोडूय दोनिया आमकां भुरग्यांक तूं वाटा दाखोय तुज्या राज्यांत व्हरून पावय एमानेमो लोयले पोचे Israyache, bolvot poche, zomazaya, soratula, ordankaya, tumco didva, daronatu kodok donia, jivitatu sorui donia, amka burgyak tu vata तुझ्या राज्यात व्हरून पावय दारोडातूं खोडोक दोनिया जिवितातूं सोडूय दोनिया आमकां भुरग्यांक तूं वाटा दाखोय तुझ्या राज्यात व्हरून पावय. देव बरो दीस दिवं तुमकां सगळ्यांक. बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या स्वामिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एक वोट तुमचे सोवे आसूं. मोगाल भावा भयणानो, आयज नोवेनाचो 5वो दीस. आयज मिसाचो सेवादोर बोली ती सुभागी ह्या विशयाचेर आसा. भाग्या मोदले हें एक भाग्य. बोली जावप म्हळ्यार कितें? बोली जावंक प्रेरणा आनी स्फूर्ती कुयतान मेळटा. आयच्या देवाच्या उतराच्या उजवाडान आमी बोली जावंक बापाची कृपा आमकां ह्या मिसांत मागुया. मोगाड भयणा बाबानो, आयचे मीस खरीतपणी आमची गालजीबागची फिरगोच समारंभता. गोंयचो दुसरें पोंत आनी इतल्या पयस जावन ही आमची गालजीबागकारां आयिल्लीं आसात मोगान आनी भावार्थान भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराचे. हांव तुम्हा समेस्ता कडेन मागता आमचे फिरगोचे पासत आयज मागात. आमची फिरगोज सादी फिरगोज, भाग्यवंत आंतोनीच्या आसऱ्या खाल आसलेली फिरगोज. आमचे फिरगोजेन सदांच भावार्थ, मोग आनी एकवट सदांच नोंदूंक आमचे पासत मागात. हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां उडकून घेवया आनी देवाचे काकळुतीक उलो मारून आमी सगळीं म्हणया. हांव पातकी आनी तुमकां भाव भयणानो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो गोड अपराध. ह्या पासत भाग्यो सदांच आंकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणानो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकळूत करूंक, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन.
Soumya Gaglutko, Soumya Gaglutko, Krista Gaglutko, Krista Gaglutko, Soumya Gaglutko, Soumya Gaglutko. प्रार्थूया. मोगाळ बापा, तूं मोय पासान फावो करताय ते आत्मीक ओखद ओदीक आमकां लाभच्या. खोतखोतीत ओत्रेकांनी हे पवित्र रितीचो आमी फोड काडचो म्हूण तुजी खुशी. तर आमची काळजां तुज्या पवित्र आत्म्यान चोड आनी चोड भर आनी उर बेवंद कर. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवड चलयता सासणाच्या सासणांक. Amen. भाग्यवन पावलून गालियेसेकाराक बरयलोलें चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, कुडीच्यो कोशयो आत्म्याचेर आड आनी आत्म्याच्यो कुश्यो कुडीचेर आड वेतात. त्यो एकामेकाचेर झुजतात देखून तुमकां जाय तितलें तुमच्यान करूंक जायना. आत्मो तुमकां चलयत तर तुमी सुमूर्ती मेकळीं जाल्यात. कुडीच्यो कोडण्यो ओळखूंक सोंपें त्यो ह्यो: पर्दवार, कामचार, पोजोडपण, कुड्या देवांची पुजा, गाडयेपण, दुस्मानकायो, वादविवाद, नाटकाय, क्रोध, जोगडी, दुसोंग, पोक्ष, कुन नाटकाय, सुंडेपण, पोजडी जागरणां आनी असल्यो हेर वस्तू. तुमकां हांवें आदीं सांगलां तशें आतांय शिटकायतां. तशें करतात तीं देवाचें राज जोडूंक पावचीं नात. आत्म्याचीं फळां हीं मोग, कुशालपण, शांती, सोंसणीकाय, मोयपास, बरेपण, दुसऱ्यांचो विस्वास, दुलोबाय, आपदुमावणी. असल्या गुणाचेर आड वचोशी समूर्त ना. जी कोण क्रिस्ताची तांणी अगुणान आनी वंदवण्या बरोबर आपली कूड कुर्सार खिळायल्या. जर आत्मो आमचें जिवीत तर आत्मो आमकां चलून व्हरता तशीं चलुया. एकामेकाक चाळोवन एकामेकाची नाटकाय धरून आमी पलको मान जोडूंक आवडे घटूं नये. देवाचें उतर हें: आमचो जबाब जावं दी. सोदोळ हातान दुबळ्यांक वाडटा तो मनीस खरेंच वागी. आनी एकदां म्हणुया: सोदोळ हातान दुबळ्यांक वाडटा तो मनीस खरेंच वागी. जो कोण सर्वेस्पराची भक्ती करता, ताच्यो आज्ञा संतोसान पाळटा तो मनीस भागी. ताची संसद प्रितुमेचेर बोळिश्ट जायत वेतोली. प्रामाणीक मनशाची संसद सोदय. जबाब: सोदोळ हातान दुबळ्यांक वाडटा तो मनीस खरेंच वागी. ताच्या घरान दोन आनी ग्रेसकाय. ताचें प्रमाणीकपण सासनाक तोखतलें. बऱ्या मनशाक काळोखांत उजवाड कसो तो परजळटा. कित्याक तो कोणवाळो
दोयाळ काळजाचो आनी सुगुणी जबाब सोदोळ हातान दुबळ्यांक वाडटा तो मनीस खरेंच बागी बरो मनीस दया करून उश्णें दिता प्रमाणीकपणान तो आपलो धंदो चलयता बरो मनीस कधीच हालचो ना ताचो उगडास तोखतलो निते काळी जबाब सोदोळ हातान दुबळ्यांक वाडटा तो मनीस खरेंच बागी ताचें काळीज तीर आसा सोरेस्पराचेर पातयेवन रावता निर्भागाची खबर पावत म्हूण ताका हुस्कोच ना तो आपलें काळीज घोट धरता ताका भिरांतूच ना आखरेक आपल्या दुस्मानाचें गोट्टान जाल्लें पळोवन तो दादोशी जातलो जबाब सोदोळ हातान दुबळ्यांक वाडटा तो मनीस खरेंच बागी सोदोळ हातान तो दुबळ्यांक वाडटा ताचें बरेंपण तोखतलें सदांकाळ चड आनी चड मान ताका मेळटलो जबाब सोदोळ हातान दुबळ्यांक वाडटा तो मनीस खरेंच बागी उद्गार Bogaci kobosa Jezu caro quando sguardo Amka papa și pamuche Sorves porak soi soi Sorves porak soi soi Sorves porak Sorves porak Sorves porak soi soi Sorves por तुमचे सोवे आसो मातेवा पोर मोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान जेजून म्हणे सगळी तुम्ही कोश करतात आनी ओजाच्या बाराकाल आसात ती म्हजेशी याद आनी हांव तुमकां समाधान करतलो म्हजें जू तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिंकात कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवीक काळजाचो आनी तुमच्या जिवाक समाधान मेळटलें तर म्हजें जू सोंपें आनी हळू म्हजें ओजें जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान शुभ वर्तमानाचे पुरगोटणे वरवीं भोगसूं म्हजें पातकां कोंकणींतल्यान एक वोपार आसा मुईजान साकोर खाम आनी वोपारींत जायतें शाणेपण आसा कारण ही वोपार आमकां सांगता जरी तर जिविताची गोडसाण तूं चाखतलोय वो बरें देणें तूं आपणायतलोय ल्हानवीक जावंक शिक आनी एक वोपार म्हटल्यार गोरवाक आनी देवाक पडना दुसऱ्या उतरांनी गोरवीश मनीस देवा सोरशिल्लो पयस रावता ल्हानवीक मनीस देवाक लागीं रावता आयचो विशय जावन आसा भोली ती सुभागी प्रितूम तांचें दायज भोली म्हटल्यार कितें इंग्लीश भाशेंतल्यान आमी म्हणटा मीक क्वायट
कोंकणी भाशेंतल्यान आमी म्हणटले भोली म्हणल्यार ल्हानवीक मनशां, आनी जी कोण ल्हानवीक तांकां देव गिरेजकायेन भरता. आनी हाका लागून मारयेच्या तुस्त गितान आमकां मेळटा, ल्हानविकांक तुवें धुळींतली वयर उबारली, गिरेस्तांक रिकाम्या हातान परतिली. जाल्यार ही गोरीबसाण आनी गिरेजकाय वो ही ल्हानविकाय म्हणटा तें कितें? आनी हाचेर लक्ष घालून आमचो पाप साहेब म्हणटा, meekness is an expression of interior poverty of those who put their trust in God alone. ल्हानविकाय जावन आसा भितरली, आमच्या काळजांतली. ल्हानवीक मनीस जावन आसा तो मनीस जो आपलो पूर्ण विश्वास देवाचेर घालता. प्रितीच्या भयणा भावांनो, आयच्या ह्या प्रवचनांक एके भाशेन नियाळाक आमच्या आयज हांव आदल्या कोरारांतल्या रुताचो उगडास कोत्तलो आसलो. आमी जरी तर रुताचें जिवीत वाचलां जाल्यार आमकां थंय खरीतपणी मेळटा पयल्याच आवेस्वरान कोण भाशेन रुताचो घरकार सोंपता आनी ताची सासूमाय नोएमी रुताक सांगता, वच लग्न जा, तुजें जिवीत कर. एके भाशेन हांगसर तूं रावनाकाय, बऱ्या जिविताक तूं वच. पूण रूत तिका असो जबाब दिता, तुका सोडूंक आनी तुज्या फाटल्यान येना जावूंक म्हाका तूं बळ करिनाकाय. तूं वेता थंय हांव वेतोली, तूं रावताय थंय हांव रावतली, तुजी पोरजां म्हजी पोरजां जातली आनी तुजो देव जातलो म्हजो देव. रुतान एके भाशेन दुसरेपणी काजार जावन आपलो घर संसार करूंक ही येवजण पयलींच चिंतूंक जाताली. पूण ना, देवाच्या मोगान, सासूमायच्या मोगान आपल्या काळजान ल्हानवीक जाता आनी तिची सेवा करूंक ती येवजिता. दुर्बळांक देव शेणांतलो वयर काडटा. रूत आमी जरी तर तिचें जिवीत फुडें वाचलें जाल्यार 4थ्या आवेस्वरान 13वे वळींत आमकां मेवता, रूत बोआजाशीन लग्न जाता, राजा बोआजाशीन, आनी तिका एक भुरगो जल्मता. आनी खरीतपणी आमी म्हणटा जेजूची वंशावळ, जिनियोलॉजी ऑफ जिजस, हाची ती भागीदार जाता. जें कितें ल्हानविकायेन विचून काडलें ताचो विनाम देवान तिका व्हडपणान फावो केलो. प्रितीच्या भयणा भावांनो, आयज खरीतपणी आमी आमच्या जिविताचेर वो आमच्या ल्हानविकायेचेर लक्ष घालुया. आनी ल्हानवीक म्हणटा ती मनशां आधुनीक काळार कोण? पयले सुवातेर हांव म्हणटलो जी कोण देवाक पात येतात ती, दोज हॅव फूल ट्रस्ट इन गॉड. हांव जरी तर देवाक पात येना म्हज्यान म्हणूंक जायना हांव ल्हानवीक म्हूण, पूण जरी तर हांव देवाक पात येता म्हज्यान म्हणूंक जाता हांव खरेंच ल्हानवीक म्हूण. दुसरे सुवातेर जी कोण देवाक आपलो आसरो म्हूण घेतात असली मनशां. जरी तर देव म्हजो दर दिसा आसरो जाता, हांव जिविताचे ल्हानविकायेन जियेतां. आनी तिसरें म्हणल्यार जी कोण देवाक आपली सोक्ती म्हूण घेता, पावर, ही मनशां खरीतपणी ल्हानवीक आमच्यान म्हणूंक जाता. भाग्योत फ्रांसीस शावेराच्या जिविताचेर नदर मारल्यार, आनी आमी सगळीं जाणां जाणा, संवसार जिखून घेवपाचो ताचो हेतू आसलो. गर्व, प्रायड, वर्तेपण. पूण भाग्योत इनास त्या लॉयलाच्या उतरांनी कित्याक उपकारता सगळो संवसार जोडून घेतल्यार आनी तुजो आत्मो विबाडल्यार आपल्या जिविताची नवसरणी करता, खालतेपण, ल्हानविकाय मानून घेता. आनी इतलो गरीब तो जाता, पूण दुसऱ्या वाटेन आत्मीक वाटेन गिरेजकायेन भरता. आनी खरीतपणी
हेच ल्हानविकायेन आनी आत्मीक गिरेजकायेन भरून आमच्या गोंयच्या देशार पासून तो आयलो. कारण ताणें देवाचेर ताणें विस्वास दवरलो, देवाक आपलो ताणें आसरो केलो आनी देव आपली सोक्ती म्हूण ताणें मानून घेतलो. जो मनीस संवसार जोडूंक सोदतालो, न्हयच फकत संवसाराक ताणें नांव जोडलें, पूण स्वर्गा राज्याचो भागीदार तो जालो. आनी हो एक इनाम ल्हानविकायेचो ताका फावो जालो. प्रितीच्या भयणा भावांनो, आयज आमी हांगासर जे एकठांय जाल्यान आनी खेरीतपणी जी कोण येवंक नात, आमचो जण एकल्याचो आवडो ल्हानविकायेन जेवपाचो. बागयोंत फ्रांसीस शावेराचे विनवणेन दर दिसा ल्हानविकायेक आमी वेंग मारून सर्गेची गिरेजकाय आमी जोडून घेवंक बापा लागीं मागुया. सगळीं उबी रावून येदे वेळार आमची मागणी, आमच्यो गरजो बागयोंत फ्रांसीस शावेराचे विनवणेन बापा मुखार दवरुया. धोर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूक विस्वाशी रावंक, बावाटाचे उजवाडी कोवाय जावंक आनी आडकोळी प्रश्ना मदें बोलेपणान आपलें मुनियारपण जियोंक बापा लागीं मागुया. आयकमचो ताळो मुक्तीपणान मारता उलो. देशाच्या फुडाऱ्यांनी आपलो अधिकार चलयतना बोलेपणान चलोवंक, नागरिकां मदें शांती आनी एकवट रचून हाडूंक आनी देश मनीस तोटवांनी ग्रेस्त करूंक बापा लागीं मागुया. दुनिया देवा आयकमचो ताळो मुक्तीपणान मारता उलो. आवय बापायन आपल्या भुरग्यांक आनी गोरच्यांक संवसारी वस्तू बदलेक देवाचेरूच विस्वास घालून गोराबो वयर काडूंक तांकां देवाचो आदार मागुया. दुनिया देवा आयकमचो ताळो मुक्तीपणान मारता उलो. काळजा मोनाची मुल्यां आनी अखंड बावाटाची चाल, जेजूचे ओळखीचें केंद्र, संदेशकारां, शाळांनी शिकोवपी, आवय बापूय आनी दुसरीं आकारून हाडटाना तांचेर तुजो सुबाम आशिर्वाद घाल म्हूण तुजे लागीं मागता बापा. दुनिया देवा आयकमचो ताळो मुक्तीपणान मारता उलो. इल्लोसो वेळ ओगीच रावून गालजी बाग आमची फिरगोजे पासत मागात. परमेश्वरा देवा, तुजे मुखार दवरलेल्या मागण्यांक दुयेन कान दी आनी ह्या मागण्याचो फळ आमच्या जिवितांत लाभूय. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं.
म्हज्या भयणांनो आनी भावांनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या राख्या पवित्र विचाराक सर्वेस्पर मानून घेव. देवा आमच्या प्रितीच्या बापा, तुझ्या मानांक भेटोवंक फॉर्मायलां ती पवित्र देणी मोवाळायेन मानून घे. तांचे वरी आमीच तुज्या दोयाळ काळजाक मानच्याक. तुज्यो आज्ञा सदांच पाळूंक आमकां तुजे कुरपेचें बळ दी. या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां होबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्वकाळी आनी सर्वताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं दोयेन ताका सोडयलोय. ताचे उद्देशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दोलबार तुजी तोर मोहिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड परगटुया. सोम्या
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो ही सोडवणीची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगो शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा, आखे प्रितमीचेर विस्तारलोले तुझे पवित्र सभेचा उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलिपनेर आमच्या गांवडी बापाक आनी सगल्या यादनिकी वर्ग बराबर तिका प्रितमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवांसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणींची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पलजलीत मुखामोल पळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिया देवाचे माये सांगाती, तिचो पोती बागियोन झुजे, बागियोन धर्मदूत, बागियोन फ्रांसीस सावियर आनी चल कालीन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सोरवंदनानी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन दीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां टायणेन पळय दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्यांक आमी बरवशान अंतरेकतावन तर आमकां तुजे उदार खाकडुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवड चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोमियाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शिडे संसाराचे पाप काडलेले आमची काकूत कर. देवाचे शिडे संसाराचे पाप काडलेले आमची काकूत कर. देवाचे शिडे संसाराचे पाप काडलेले आमकां शांती दी. रक्ताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती शेवटेन सासणाचें जिवीत जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगोत हांव शंक वेता ती म्हजी जट्टी आनी खास ताणी ना जावं पूण तुज्या काकुडतेन आनी ओतम्यान म्हज्या तुजें भलायकी आनी अकल. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळीं सुभागी. तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रोगो सासणाच्या जिविताक सांबाळ. आमी सगळीं बसुया आनी कोमन्याची मांडावळ सांबाळुया. सगल्यांक जेजू घेवंक मेळटलें. बसलोलीं आसात ताणें दोनूय सायडीन भायर येवन कुमन्याव घेवंक वचचें.
While we greatly appreciate the presence of the members of the other faiths at this Mass, we would like to remind you that only those who have received the sacrament of baptism and communion in the Catholic Church may receive the Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. कातोलीक धर्मांत जाणें बावतिस्माचो आनी कुमन्याचो संस्कार घेतला फकत ताणेंच कुमन्याव घेवंक फुडें सरूं येता. कातलीक धर्मा मदीं ज्याने बाप्तिस्मा आणि ख्रिस्त प्रसादाचा संस्कार घेतलेला आहे ताणेच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारवे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बपतिस्मा और ख्रिस्त प्रसाद संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने आगे आइए.
Jesu, Tu एकलोच आमचो विश्वास, Tu आमचो विश्वास. या वेळार आमी आमचे दोळे धापुया आनी आमच्या कालसान येयल्ल्याची सूख चोवन भोव आमी घेवया. ताचेच भाशेन मोगाळ दोयाळ जावंक ताचीच कृपा आमकां मागुया. सगळीं उबी रावुया. प्रार्थुया. सोर पदवेदार देवा, आमच्या दयाळ बापा, जेजूच्या कुडी रोगताच्या संस्कारांत वांटो दिवन तुवें आमकां संतोषान भरल्याय. तुज्या मोगाचे वेंगेंतली आनी आमच्या भाव भयणीच्या एकवटांतली वेगळीं सरूंक कधीच आमकां निर्मू नाका. हो उपकार आमी मागता आमच्या सोमिया जेजूचे नांवी. सगळीं बसुया. आयज भाग्यवान फ्रांसीस सावेराच्या नोवेनाचो 5वो दीस. हाचे उपरांत मिसा 9:30 वाजता आनी 10:30 वाजता. आयज सांजे 3:45 मीस एड्युकेशन आनी कॅथेकॅटिकल संस्था मिसाची मांडावळ करतली. त्या उपरांत 5:15 मीस आसा आनी 6:15 इंग्लीश भाशेन मीस आसा. फाल्यां 10:30 मीस ना, पूण इंटर रिलिजियस डायलॉग आसतलो आनी उपरांत 12:30 मीस आसतलें. कुंभसारांक तुमच्यान बाजिलिकेच्या साक्रिस्तीन सकाळची 6 ती 11 आनी सांजेची 3 ती 5:30 पर्यंत वचूं येता. आमचे पासून मिसाची भेट समोरमतल्या फादर सांतानाक आमचे दिनवास, तशेंच गायनाची मांडोळ करतल्या गालजिबाच्या फिरगोरकारांक आमचे दिनवास. 8:15 कोंकणी भाशेंतले मीस पळोवंक मेळटा लायव्ह GCTV आनी डायसिजन वेबसायट www.archgoadaman.com. सांजेचे 6:15 इंग्लीश भाशेंतले मीस पळोवंक मेळटा लायव्ह आशिर्वाद एंटरप्रायझीस फेसबूक पेज. आशिर्वाद घेवंक सगळीं उबी रावुया. आशिर्वाद दिवच्या पयलीं खरीतपणी 2 तोखणायेची उतरां म्हज्या सगळ्या गालजीबागच्या भाव भयणांक जी सकाळीं उठून हांगासर आयल्यात. खरीतपणी देवान भाग्यवंत फ्रांसीस सावेराचे विणवणेन आमचे फिरगोजेचेर आशिर्वाद घालो. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. सोर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात, क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. भाग्यवान फ्रांसीस सावेराक मागणें म्हजे उपरांत म्हणचें. भाग्यवान फ्रांसीस सावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें कालीज सोगलेंच लासतालें. देखून जेजूच्या नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोषान आमी बापाक दिनवासतांव. आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शाती पावय म्हूण मागता. आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवें बापाक वाकाणटा. आमेन. San Francis Xavera, ora cura, dati sam Xamogan, la
चोत्राय दोरात माटवात आसा तांकां पयली